म्हादेक लागून जी स्पेशल हाऊस कमिटी फॉर्म केली आणि ते कमिटीचो हांवूय मेंबर आसा. जो आमचो डिमांड विधानसभेन प्रत्येक वेळा जेन्ना हांव पासून विधानसभेन मांडलेले की हाऊस कमिटी फॉर्म जावची आणि ती हाऊस कमिटीन सगळ्यांक शेअर दिवचो आणि तांकां उलोवपाक रायट दिवचो. जेन्ना हाऊस कमिटी फॉर्म जाली एकूच पयली मिटींग जाली, इंट्रोडक्शनाक लागून मिटींग केली आणि तेन्ना सगळे दाखयले की कितें कितें चल्लां आनी कितें चलना तें. ती मिटींग जावन ऑलमोस्ट एक वर्स मायज जालें, मिटींगूच जमना. मागीर हांवें स्पेशली लेटर केलें आनी सांगलें की मिटींग केन्ना जातली, हाऊस कमिटीची मिटींग केन्ना जातली, कित्याक हो इतलो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा गोंया खातीर. आनी जेन्ना तो लेटर केलें परत एक मिटींग जी आसा ती रिसंटली थोड्याच म्हयने 1-2 म्हयन्या पयलू मिटींग हेल्ड केली आनी ते मिटींगेक जे आसा तो डिस्कशन जालें आनी खूब डिस्कशन जालें. तितून आमी डिमांड केलो, म्हणल्यार हांवें वचून डिमांड केलो की जे मेन डिस्प्यूट कित्याक लागून आसा, तो डायवर्जन सायट कंसा बंदराचें जे डायवर्जन केल्लें आसा, जो रिवर डायवर्जन केल्लें आसा हेजें सायट इन्स्पेक्शन जावपाक जाय. कित्याक प्रवाह कमिटी फॉर्म केली त्या टायमार अशें दिसून येयलें की सगळें सोल्युशन गावलें आनी खुबशे जाण हॅपी जाले म्हणपाक लागले की प्रवाहाच्या थ्रू आमची सोल्युशन मेळटली. हांगा ऑफिस आसा, थंय ऑफिस आसा. आयज तुम्ही पळयता आसतले जे काल मिटींग जी घडली हांगा बेंगलोरान तेन्ना गोंयचे फक्त 30 जाण आसले आनी जे कर्नाटकाचे आसा ते 30 जाण आसले. म्हणल्यार 30 जाण तांकां रिप्रेझेंट करता आनी गोंयाक फक्त 30 जाण रिप्रेझेंट करता. आनी जेन्ना आमी डिमांड मागलो की सायट इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आनी अलॉंग विथ म्हटल्यार आमी जे मेंबर आसा, कित्याक आमी मेंबर हांगा मिटींगेक म्हणून काय फायदो ना, तो वचून सायटीर पळोवपाक जाय एक्झॅक्ट सिच्युएशन कितें आसा, एक्झॅक्टली थंय चल्लां कितें. सो आमी जेन्ना डिमांड केलो तेन्ना तो डिमांड चेअरमॅनान जो सुभाष शिरोडकर मिनिस्टर फॉर WRD आसा तेणेन डिमांड हो एक्सेप्ट केलो आनी हो जो डिमांड आसा तो आपूण प्रवाह कमिटीक घालतो म्हणून सांगलें. सो जेन्ना प्रवाह कमिटीक हो डिमांड घातलो, कित्याक जेन्ना प्रवाह कमिटीन हेच्या पयलीं इन्स्पेक्शनां केल्ली तेन्ना इन्स्पेक्शन कर्नाटकांत, गोंयांत, महाराष्ट्रांत केल्ली, पण जो एक्झॅक्ट लोकेशन जो एरिया आसा, जे एरियेक लागून डिस्प्यूट चल्ला तो म्हणजे कंसा बंदर डायवर्जन सायट आसा, ती सायटीचेर वचून आजून पर्यंत प्रवाह कमिटीन इन्स्पेक्शन करूंक ना. सो हो जो डिमांड आसलो ती सायट वचून पळोवपाची, कित्याक थंय आतां कितें चल्लां सद्याक तें काम जें आसा तें चालूच आसा. आनी कर्नाटका जी दादागिरी करता म्हणजे दादागिरीनूच तें काम चालू दवरिल्लें आसा. आनी एवरी टायम जेन्ना आमी विचारताले तेन्ना एवरी टायम एकूच आन्सर रिप्लाय आमकां मेळटालो, सब्जेक्ट इज सबज्युडीज. म्हणल्यार सबज्युडीज सुप्रीम कोर्टान आसा म्हणून. जेन्ना आमी कमिटी फॉर्म केल्या की कमिटीक रायट आसा की आमी थंय वचून सायट इन्स्पेक्शन करून ती एक्झॅक्ट रियलिटी कितें जाली ती पळोवपाची. पण आतां अशें दिसून येयला की जे दोनी म्हणल्यार ते सायडीन कर्नाटकांत काँग्रेस आसा, हे सायडीन बीजेपी आसा, दोन्ही सरकार जे बीजेपी पार्टी दोन्ही सेंटराक आसा, बीजेपी सेंटराक आसा आनी कर्नाटकांत काँग्रेस आसा. दोन्ही पार्टी आयज गोंयचे निसंधान करपाक उठलेले आसा, आमचे म्हादयचे निसंधान करपाक उठलेले आसा, काबार करपाक उठलेले आसा. कित्याक आतां तुमी सद्याक तरी पळयता परिस्थिती अशी जाल्ली आसा, गोंयचे जे रिजर्वस आसा ते 40% डिप्लीट जाले, कमी जाले उदक. आनी फुडें कितें जातलें, उदक आमकां ऑलरेडी फोन कॉल्स येवपाक लागलेले आसा. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना आमी म्हादय इतली सिरियस हितून पळोवपाक सोदता तितून आमी खंय ना खंय हें राखोवपाक जाय. आनी एक सायट इन्स्पेक्शन दिना आनी आतां तितून सुभाष शिरोडकरान सांगला की सायट इन्स्पेक्शन मागपाक आमी सुप्रीम कोर्टान डिमांड करतले. अरे जेन्ना सरकार डबल इंजीन आसा, बीजेपीचो सरकार वयर आसा, तेन्ना परत सुप्रीम कोर्टान वचपाक जाय. आतांच ऑलरेडी कोरोडांनी पयसो जेन्ना आमी जी मिटींग जाल्ली ते मिटींगेन आमी डिस्कशन केल्लें की कोरोडांनी पयशांनी तुमी केलें तरी कितें. इतलो एडवोकेटान पयसो स्पेंड केल्लो आसा सुप्रीम कोर्टान अपील फायल करपाक लागून, ते केलें तरी कितें. सो रिप्लाय काय ना. आमकां डेट दितली, अजून पर्यंत डेट मेळना. म्हणल्यार डेट केन्ना मेळटली, जी सुप्रीम कोर्टाची डेट जाय केन्ना हियरींग जातली हेजी डेट आसा फुडें फुडें दुखलीत आसा, एवरी टायम पोस्टपोन करून फुडें फुडें दुखलीता. सो सिंपल थिंग आसा, इतलो कोरोडांनी जो टॅक्स पेयर मनी आसा, लोकांचो जो पयसो आसा तो स्पेंड जाता, सरकाराच्या द्वारे स्पेंड जाता आनी आमी म्हणटले म्हादय वाचयतले. अरे कशें वाचयतले. एक सायडीन तुमचो जो होम युनियन मिनिस्टर आसा ते म्हणटा की बाबा आमकां कर्नाटकाक आमी म्हादयचो जो हे आसा उदक आसा ते सप्लाय करतले. एक सायडीन कर्नाटकाचो गव्हर्मेंट काँग्रेस रुलींग गव्हर्मेंट आसा तो आपणाचे बजेटरी एलोकेशन करता की बाबा हो जो डायवर्जन प्रोजेक्ट आसा हो प्रायोरिटीचेर घेतले आनी हो कंप्लीट करतले म्हणून. सो हितून आमचो गोंयचो सरकार अपयशी ठरलेलो आसा. आमच्या जो सीएम आसा प्रमोद सावंत हो अपयशी ठरलेलो आसा, तसोच WRD मिनिस्टर आनी बाकीचे जे हे स्टाफ आसा तेय अपयशी ठरले आसा. कित्याक जेन्ना तुमी वयता मिटींग घेवपाक वयता तेन्ना प्रिपेर्ड वचपाक जाय. फक्त 30 जाणांक घेवन वयता म्हणल्यार हितून अशें दिसून येता की बाबा ते पॉयंट घालपाक वचना, ते कितें सांगता पळय प्रवाहाचेर कितें सांगता ते आयकुपाक गेले.
सो आमचो एकूच डिमांड आसा की सायड इन्स्पेक्शन एक प्रायोरिटीचेर जावपाक जाय. तुम्ही सीएमान वचून ताबडतोब जो प्रायम मिनिस्टर आसा तांकां मेळपाक जाय, तांकां सांगपाक जाय की आमकां हें सायड इन्स्पेक्शन जाय. हांगा कितें चल्लां, इनलिगलिटी कितें चल्ल्या ती इनलिगलिटी आमकां दाखोवपाक जाय, आमकां पळोवपाक जाय. कित्याक हे टोटल बंद करपाक जाय. ऑलरेडी डिपार्टमेंट परत परत सांगता की आमी वचपाक सोदता, ट्राय करपाक सोदता, पूण आमी पावना. आनी कित्याक पावना? कित्याक हो जो बीजेपी सरकार जो आसा तो फेल जाल्लो आसा. तसोच काँग्रेसीचे आतां काँग्रेसीचे जितले आसा पदाधिकारी आसा गोंयांत, तेंच्यांनी डिमांड करपाक जाय जो तेंच्या सरकाराक जो कर्नाटकान आसा की बाबा ही जी म्हादे आसा ही आमची आवय आसा. कित्याक ते पयलू भाशणां खूब दिताले, आतां ती भाशणां दिसून येना. सो तेंच्यांनी डिमांड करपाक जाय की बाबा खंय ना खंय गोंयाक उरपाक जाय, म्हादे आमकां उरपाक जाय, आमकां उदकाचो फुडें प्रॉब्लेम जातलो. हे डिमांड घेवन तेंच्यांनी कर्नाटका वचपाक जाय. कर्नाटकाचे चीफ मिनिस्टर सांगपाक जाय, मात अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. सो आमचो एक क्लियर कट डिमांड आसा की इन्स्पेक्शन, सायड इन्स्पेक्शन जो ह्या एरियेन आसा हो बेगांच्या बेगीन कंडक्ट करचो. सीएमान वचून प्रायम मिनिस्टराक जावं बाकीचे कोण मिनिस्टर आसा तांकां सांगचे आनी हे बेगांच्या बेगीन आमकां दिवचे. आमी तांकां जॉयन जावचे म्हणून आमी तांकांय विचारपाक सोदता की आतां कितें म्हणपाचें. खंय गेली सीएमाजय आनी खंय गेले ते काँग्रेसचे लिडर्स जे एवरी सिंगल डे प्रेस कॉन्फरन्स घेताले, एवरी 2 दिसांनी आझाद मैदानाचेर दिसताले. ते खंय गेले, खंय न्हिदले, कितें जालें? इश्यू सॉल्व जालो? सो हेका लागून आमी म्हणटा काँग्रेस आनी बीजेपी, काँग्रेस ही बी टीम न्हू, ही तेचीच टीम. काँग्रेस आनी बीजेपी एक. आनी जेन्ना गोंय पाड घालपाक जाय तेन्ना सामके एकत्र जाता. आनी ना बीजेपी म्हादय वाचोवची कित्याक अमित शान ऑलरेडी प्रॉमिस केल्लेले आसा, आनी ना काँग्रेस वाचोवची कित्याक तेंचो सरकार थंय. हे दोगूय जाण मेळून गोंय फक्त काबार करता. लोकांनी हे नोट करपाक जाय, विचार करपाक जाय. जो तुम्ही बटन फुडले फावट दामतले तो बटन तुम्ही डिसायड करतले की तुमच्या नळाक उदक येतले काय ना, काय कोळसुले घेवन भोंवचे पडटले गांवार, बायन देवचे पडटले काय आनी तोळ्यान दिवचे पडटले पळय, ते तुम्ही डिसायड करता. आमचो मुवमेंट कित्याक बंद जालो सगळ्यांक खबर आसा. आमचेर ह्याच बीजेपीन केस घातले, अजून हायकोर्टान आमची केस चालू आसा. ह्या सरकाराच्या तेंकां जर जाय आसले खरे, ह्या बीजेपी सरकाराक जर जाय आसले जाल्यार बीजेपी सरकार तो मुवमेंट फुडें व्हरपाक दिता आसली आमकां. तेंच्यान तो दिवंक ना. आमी चलपाक जेन्ना चालू केले, आमचो ऑल गोवा चलपाचो प्लॅन आसलो. आमी फक्त 70चोच प्लॅन आवट केल्लो. तेन्नाच विश्वजीत राणेन आनी सीएम प्रमोद सावंतान मेळून तो बंद केलो. तेंकां आमकां कोर्टान झगडचें पडटा, अजून आमकां एडवोकेटाक पयशे दिवचे पडटा. आतां ह्या फुडें ह्या जर सरकाराक आसा जाल्यार सरकारान काडपाचें न्हू, तो केस बेगीन आमकां हे करपाची, फाटीं घेवपाची. पुलिसांनी घातल्या न्हू ती केस, पंचायतींनी घातल्या 70च्या सगळ्या, तेंच्यांनी फाटीं घेवचे. पंचायती कोणाची आसा? बीजेपीची आसा. सो हेच्या वयल्यान कळटा न्हू की कितें जाय तें. आनी जेन्ना अशें कितें जाता एवरी टायम, तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स आउट ऑफ द वे वचून ऑपोजिशनाक सपोर्ट करता. आमी ओपनली हें करता, स्टेटमेंट दिता, पूण आमकां सपोर्ट करपाक कोण येवंक ना. आमचो मुवमेंट जेन्ना आडयलो तेन्ना आमकां सपोर्ट करपाक कोण येवंक ना. खंयचो तो पयसो दिवंक ना. आमच्या भुरग्यांचेर केसी घातले कोण येवंक ना. मुवमेंट आडयलो कोणें उलोवंक ना. सो हेका लागून कळटा न्हू कोण बी टीम ती. आनी हे ए टीम आनी बी टीम मेळून हांगा विकतात. आनी हेंचे एकूच, ह्या काँग्रेसचे एकूच तांकां खबर आसा. आयज कितल्याशा लोकांनी होप म्हणून ते कॅप्टन विराटाक वोट मारलेली. जो थंय काणयो प्रेस कॉन्फरन्साक सांगून गेलो की एनजीओ येयला, तेणी वचपाचें. तेणी सगळ्यान पयलीं तेची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. तेणी सांगला न्हू आपणाक लोक एनजीओ वचून मेळले जाल्यार तो आतां जर प्रोटेस्ट चालू आसा थंय तूं कित्याक वचना? वच. आनी एज अ एमपी तुका जर थंयसर जर अपॉइंटमेंट मेळना आनी तूं जर तो प्रश्न मांडपाक शकना जाल्यार लॉज मरे, लेटर कर मरे, दाखय लेटर. काँग्रेसच्या प्रेसिडेंटान आनी कॅप्टन विराटान लेटर करपाचें, लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरिया लेमॉन लेटर करपाचें काँग्रेसीकांनी सांगचें की काँग्रेस सरकाराक सांगा कर्नाटकाचे बंद कर म्हणून हो प्रोजेक्ट. सुप्रीम कोर्ट बीन लागत ना. जर दोनूय सरकार, दोनूय पॉलिटिकल पार्टी गोंयान आसा, दोनूय गोंयची उदरगत करता म्हणटा, दोनूय गोंयकारांक वाचयतलो म्हणटा, दोनूय म्हादय वाचयतले म्हणटा, जाल्यार झगडी कित्याक आसा? कांयच कळना. झगडी कित्याक आसा? दोनूय पॉलिटिकल पार्टी गोंय वाचयतले म्हणटा, म्हादय वाचयतले म्हणटा, म्हादयक लागून आमी झगडटा म्हणटा, जाल्यार कोर्टान कोण गेला? कोर्टान बीजेपी काँग्रेसची फायट आसा. आरकी भितर ना, लोक ना, सरकार झगडटा, स्टेट गव्हर्नमेंट झगडटा. जाल्यार हे स्टेट गव्हर्नमेंट कोणाचे? एक डबल इंजिन बीजेपी, एक सिंगल इंजिन काँग्रेस. बंद करा मरे फायट. आमची म्हादय आमकां दिया. काबार कोर्ट मॅटर काबार, दोगूय फाटी सरा, सोंपले. ना करचे. लोकांक फक्त फुगड्यांनी बिजी दवरप, टोर्नामेंटांनी बिजी दवरप आनी इव्हेंटांनी बिजी दवरप, इतलेंच चल्लां आनी कांयच ना. हेच पिशेपणां करपाचें चल्लां. नळ सुको, मेगा प्रोजेक्ट घेवन लोक उदकाक लागून मरो, झगडो, कितेंय करूं, बायलांची भेणां मोडो, लोक रातची जागरणां करून उदक करपाक ह्या सरकाराक पडलेलें ना. तो काँग्रेस ना बीजेपी कोणाकूच पडलेलें ना.
You are watching Black Radio.